नमस्कार गोंयकारांनो. माझे नाव जयंत पडळकर आणि हांव शिवोलीनसून उलयतां. आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हटल्यार हो जो मेथी जो घाटी तो कोर्तालीम आपूण MLAच्या इलेक्शनाक रावंक सोदता जावं आपणाक सीट जाय म्हणटा पळय तेजेर हांव ताका सांगूंक सोदतां. मेथी आमी तुका पर्सनली पळोवंक ना केन्ना पळय. तुमी घाटा वरसून येयल्यात ताका लागून तुमीच नांव दवरलें तुमकांच. हें कितें आमी न्हू आनी हे 50 आनी 100 न्हू, कितलीं वर्सां जालीं हें घाटी नांव हें तुमीच. आतां तुमकां घाटी घाटी म्हटलें की तुमकां येता राग कित्याक येता? लमाणी घाटी हे तुमीच मरे. आमी तुमकां नांव दिवना, हें नांव तुमीच दवरल्यात. तुमी येताल्यात, काम करताल्यात गोंयान, आपलें पोट भरताल्यात, आपल्या भुरग्या भावांचें पोट भरताल्यात. तुमी हांगासून जोडून तुमी गांवांक बंगले बांदल्यात. आतां थंय बंगले बांदून जाले की तुमी आतां सद्या कितें केल्लें आहा, जी सगळी गव्हर्मेंटाची जी लँड आहा जावं कोंबलीजात लँड आहा ते सगळे घाटी तुमी भरलेले आहात कितें. आनी आमच्या गोंयकारांक पळय जागो मेळोंक जायो, गोंयकारांक पळय जेन्ना फॅमिली वाडटा तेंकां पळय मेळोंक जाय न्हू, तें सगळें तुमी घेतलेलें आहा. आनी एका वटेन तुमी म्हणटात तूं म्हणटा की आमी कितें गोंयान चोरी करतात. अरे चोर सगळ्यान व्हडले चोर स्टार्ट गोंयान चोरी करपाक तुमी केल्यात. आयज गोंयकारांक घरांची दारां सदांच बंद दवरची पडटा. मेन डोर, फाटले डोर बंद दवरून गेटी घालच्यो पडल्यो. कोणाक लागून? तुमकां घाटयांक लागून. तूं पयलीं तुजी कम्युनिटी पळय आहा घाटियांची तेंकां पयलीं सुदार. डेली कितें ना कितें इन्सिडंट येता जो घाटियांनी केल्लो. मायग्रंट आहा आनी तूं वयल्यान आमकां गोंयकारांक आनी आरजीपीक चॅलेंज करताय. तूं पयलीं सारको जा आनी तुजी पळय जी घाटी कम्युनिटी आहा न्हू तेंकां घट कर. आनी तेज्या फुडें तुका सांगता, तूं पळय स्वप्नां पळय रमयताय की आपूण MLA जातलो म्हणून, तें तूं सोडून दी. कित्याक गोंयकार तितले जाम पडोंक ना अजुनूय. ते तुका वोट मारतले पळय ते. आनी हांव आमच्या गोंयकारांकूय एक रिक्वेस्ट करता की पळयात आयज हो एक मेथी म्हणून उबो रावला आनी गोंयकारांक चॅलेंज करता. कितें ही सगळ्या गोंयकारांक चॅलेंज करता हो हे आतां वाडात रावतले. हो मेथी येयला, फाल्यां आनी कोण येतलो, परवा आनी कोण येतलो, पूण हें तेंचें चालूच उरतलें. तेका लागून आमी गोंयकार एकठांय जावया, घट जावया आनी आमच्यो ज्यो रिजनल पार्टी आहा पळय न्हू तेंकां सपोर्ट करुया आनी एकामेकाचे हात धरून रावया आनी घट रावया. आनी ह्या घाटयांक हे घाटी पळय येयल्ले घाटा वरसून त्या घाटा पलतडी काडून उडोवया तेंकां. नाजाल्यार हे आमकां कशेंच आमच्या गोंयाची वाट लायल्या शिवाय रावपाक ना. आतां सगळ्यांनी पळय सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेंची आपापली वोट बँक केल्या ह्या घाटयांनी आनी सगळे इल्लिगल कामांनी आहा. 80% हे घाटी पळय आहा न्हू ते इल्लिगल कामांनी. 20% जे आउटसायडर आहा न्हू हे घाटी म्हणटा पळय ते बरे आहा. ह्या घाटयांक लागून तेंचेय नांव पिड्यार जाता. आनी हो मेथी पळय येयला न्हू तेंकां आनीक एनकरेज करता. ह्या घाटयांक आनीक एनकरेज करता. आनी बरे लोक पळय जे घाटा वरसून येयले बरे लोक पळय कन्नडिगाज आहा थोडे बरे तेंचें नांव पिड्यार करता. जाल्यार हो मेसेज दिवंक सोदता की हो घाटी की तुमी अशींच घरां बांदा, खोपट्यो बांदा, झोपड्यो बांदा आनी गोंयची एकदां वाट लाया. आनी ती वाट लायता ती सांबाळूंक आपणाक हाडा वोट करून. अशी हो मेसेज दिवंक सोदता. म्हणजे हो गोंयचो सत्यानाश करूंक हे घाटी कशेंच फाटीं फुडें रावपाचे ना. ताका आमी गोंयकार जे आहा नीज गोंयकार तेंच्यांनी शादूर रावपाचे आनी ह्या असले मेथी असले मनीस पळय आहा हे तेंचे लिडर आहा पळय न्हू हे मेसेज पळय रॉंग दिता पळय लोकांक तेंच्या कितें की तेंकां आमकां हांगासून धांवडपाची गरज आहा. तर मागता हांव गोंयकारां कडेन की ह्या मेथी शेती पळय जे कोण आहा तेंकां गोंयांतून भायर काडपाचें. तेंकां तेंचो जागो दाखोवपाचो. हे मनीस बेमान मनीस. कित्याक हे गोंयान येवन आपले पोट भरला, आपले जेंच्यांनी घरां दारां सगळे बांदले, हांगरूय बांदली, गोंयानूय बांदले, भायरूय बांदले आनी हे आतां आमचे तकलेर बसोन आमकां बुद्धी शिकोवंक लागले. तेका लागून गोंयकारांनो तुमकां एक रिक्वेस्ट करता, हात जोडून विनंती करता की ह्या मेथीक
असल्या मनशांक असले मेथी हे नाव चेंज जातले पूण असले आसतले ते फुडें येतले पळय ते खूब येतले आनी आनी हे आतां सुरवातूच जाला हेंचे कळ्ळें न्हू हेका तर हेजे जर आमी तोंड बंद करिना जाल्यार हे वाडत रावतले ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या गोंयकारांक लागून गोंयकारांक की तुमी एकठांय जाया आनी असल्या मनशांचे सादूर राव असल्या मनशांचेर विश्वास करूं नाका देव बरें एग्रेसीव जावंक ना